इम्प्लिमेंटेशना खातीर हे ऑलरेडी कॅबिनेटीन आमी पास केल्ले आसा. मेन थोडक्यात म्हणजे दोनूच पॉइंट सांगता. मेन म्हणल्यार what is approved, implementation of aggregator taxi app called as Goa Taxi App for the operation of unified platform in the state owned by GEL, particularly at the time when new Mopa airport is becoming operational. हे झाले. दुसरे important, constitute advisory body with approval of government having representation of stakeholders. हे important. Registered taxi union, travel and tourism association, DOT, आमचे Department of Transport, Department of Tourism, who will periodically meet and advise on functioning of taxi app service so as to provide efficient taxi service and implementation of welfare measures for taxi operators. आता सगळ्याहून मुखेल असे आसा, आम्ही मोटर व्हेकल टॅक्स जो ऍक्ट आहा तो आम्ही अमेंड करतले टू ऑल्टर द टॅक्स स्ट्रक्चर. जे एपार येता फुडले 2 वर्सां तेंका हुंचे टॅक्स भरपा पडपाना, तेंका आमी वेवर ऑफ टॅक्स दिता. सो वी आर गिविंग देम दिस कन्सेशन विच वी हॅड गिवन ड्युरिंग द कोविड पिरियड. आता ते टॅक्सी ऍप जॉईन केले तेंका फारी करपाना, म्हणजे 2 टॅक्स स्ट्रक्चर. कोण पळय ते जे येना तेंका ते नॉर्मल फारी करचे पडटले. आणि झिरो टॅक्स हे टॅक्सी ऍपाचेर जे कोण जॉईन जाता तेंका, आणि जे कोण फारी केल्ले आसा आणि जे जॉईन जाता, सिन्स वी आर गिविंग दिस बेनिफिट फॉर 2 years, 1 क्वार्टर बोलला तो रिफंड करतले आमी तेंका. 2 years आम्ही तेंका हे एकूच खातीर आम्ही केल्ले आसा. हे सरकारा जाय मोपा एअरपोर्ट आयिल्ले कारणान आणि दोन्ही एअरपोर्ट जेन्ना ऑपरेशनल आसतले लोक भरपूर येतलो, सगळ्या बिझनेस आसतले, तेणी काळजी घेवपाची गरज ना. एपाचेर येयल्या स्ट्रीमलायनिंग ऑफ ट्रान्सपोर्ट फॉर टुरिस्ट एज वेल एज फॉर लोकल्स जातले. एपाचेर सगळे यूज करपा लागता तेन्ना सोपेपण ट्रान्सपोर्टेशना बाबतीत आख्या गोंयान जातले. इतलेच ब्रीफान तुमकां सांगपा म्हणल्यार. बाबा कोर्टा डिसिजन कितले फाटी हांवें सांगला, तो आदेश कोर्टान दिल्लो, टीटीएजी कोर्टान गेल्ले म्हणून, समजलो न्हू. सो आता आमी गोवा टॅक्सी ऍप हाडला. नाव एव्हरीथिंग इज गोइंग टू बी ऑन ऍप. टॅक्स तेंका रोड टॅक्स प्लस रिन्युअल ते फारी करपा पडटा. या वॉट एव्हर टॅक्स इज एसोसिएटेड विथ ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ऑर माय डिपार्टमेंट.